पळया हें झाड आसा व्हडलें, ताका कोण्याची निसण केल्या. पळया सुरंग कशी जाता ती. सो कितले हार्ड वर्काचें काम पळया हें. मोठे जाले ते काडप. सो हे कितले सकाळी उठोन काडचे पडटा पळय. हेका लेट जालो म्हणटा गुंतपाक त्रास जाता. सो जाता तितले सकाळी हे काडप आसता. सो जेन्ना तुमी केन्नाय कोणा कडल्यानूय सुरंग घेतले विकती बाजारांतली, तेन्ना तेजे फाटले जे कश्ट आसता ते काडपाचे, गुंतपाचे, ते तुमी लक्षांत घेवपाक जाय. पळया तेंचे कडेन चड वांटपण जावं बार्गेनींग करपाक जायना. कितले त्रास करून ते काडचे पडटा पळया. आतां आमी थोडे फूट वयर पावला. हे सगळे कश्टकरी समाजाचें काम. हें आनी कोण तुका करपाक वचपाचें ना. रिस्की काम म्हणटा तशें. थोडे वयर पावना पळय. थोडे फुलां वयतात ते. सुरगांची फुलां दरवळ फुकट पूण कश्ट अमूल्य म्हणटा तशें. सकाळची ती पयली ऊब, दोंगराच्या कडेक दवान नाल्लीं झाडां आनी त्या झाडांचेर फुल्लेलीं सुरगांची नाजूक फुलां. आमी बाजारांत वयता, 2-4 फुलां वळसर हातांत घेता आनी सहज म्हणटा, थोडे कमी करा न्हू. पूण केन्ना विचार केला की हीं फुलां तुमच्या हातांत येवचे पयलीं कितले कश्टांचे प्रवास करून येता तीं. सुरंगां तोडप म्हळ्यार फक्त फुलां तोडप न्ही. सुरंगेचीं झाडां खुबशीं वेळार दोंगराच्या माथ्यार उंच सड्यार आसतात. फांतोडेर काळखानूच घरांतल्यान भायर सरचें पडटा. तरी त्या कश्टकऱ्यांचे पांय थांबना, कारण तांकां खबर आसता हीं फुलां कोणाच्या देवघरांत सुगंध पसरयतलीं, कोणाच्या केंसांत माळणी वयतलीं, कोणाच्या परबेक सोबाय दितलीं. सो तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा की कश्टांचो दर कमी करूं नाका. आमी जेन्ना बाजारांत उबे रावन भाव करता तेन्ना आमी फुलांचो भाव कमी करिना, तर त्या मनशाच्या घामाचो, वेळेचो आनी जिवाच्या धोक्याचो भाव कमी करता. हीं सगळीं फुलां गुंतून जातकीर ती विकतना तेंच्या चेहऱ्यार हास्य दवरून ते म्हणटा, एक पोड व्हरा मरे. तेंचे ते हास्याच्या चेहऱ्या फाटल्यान भयंकर कश्टाची, संघर्शाची काणी दडलेली आसता. सो परत एकदां मागता की हीं फुलां विकत घेता आसतना तेंच्या कश्टांचो आदर करा.
10-20 रुपया लागून केल्ली बार्गेनींग एखादे वेळ तुमचे खातीर बारीक गजाल आसत, पूण तेंचे खातीर तो दिसाचो आदार आसता.